माझे तकलेर बर्फ आसा आनी तोंडान साखर आसा तूं आसा अशें केन्ना जायना बट स्पीकर सर केन्ना केन्ना कदाचित हांव त्याय खुर्चेर बसला आनी हांव हांगाय बसला हांव असलो प्रसंग केन्नाच पळोवंक नासलो फाटल्या 14 वर्सांक एडिजन हांवूय म्हणटा की सडन म्हाजे कडल्यान आयलो म्हणून हांवें म्हटलें की सडन चुकून म्हाज्या कडल्यान आयलें येवपाक जायना हांवेंय थंड आसपाक जाय म्हाकाय खबर आसा बट हांवें म्हटलेल्या स्टेटमेंटाचेर हांवें कितें म्हटलां ताचेर हांवें ऑलरेडी सांगलां की हांवें तांकां आतंकवादी म्हणूंक ना हांवें फक्त वेंदी उलयल्या उपरांत म्हाज्या स्टेटमेंट येयला तोंडांतल्यान तो वेंदी उलयल्या उपरांत अजुनूय सांगता घरा आनी त्या बद्दल कोणाक जर वायटूय दिसला आसत जाल्यार तांच्यांनी वायट धरचें न्ही म्हाजें चुकलां म्हाजें म्हणपाची तयारी आसा तितकी कांयच हरकत ना म्हाजें चुकलां बट इतको राग येवचो न्ही कोणाकूच येवचो म्हणून म्हणल्यार ताका थंयसर गेल्यार बरी गजाल जाता मंत्र्यान आपलें असलें रूप दाखयलें हांगाच एक रूम करचो पडलो आमी निलेश काब्रालाक सांगता वायट म्हणनाका केन्ना केन्ना याद जाता आमकां आमची तकली चलता म्हणून आमी सांगचें पडटा ना एक रूम करचो पडलो बारीकसो एक प्रोविजन करूं येता